Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. काँग्रेसीची फुडारी प्रियंका गांधी वाड्रा एका दिसाचे गोंय भोंवडेर. याना फुडें मोर पिर्ला आदिवासींक मेळूंक पावली. तांचे बरोबर तालगडी धरून प्रियंकान जीव सोबयलो. सैम राखूंक खंयच्या पक्षाचेर पातेवपाचें तें खंय वळखात. यहाँ पे आपकी जो यहाँ की जिस तरह से आपको यहाँ पे विकास करना है, आपको अपने पर्यावरण को भी बचा कर करना है, क्योंकि यहाँ का पर्यावरण, यहाँ के जंगल, जैसे यहाँ ये जो सारी खेती है आपकी, यहाँ का पानी, समुंदर, इसको आपको ही बचाना है। तो इस तरह से आपको सोचना पड़ेगा कि आपके लिए कौन सी पार्टी सबसे ज़्यादा काम करेगी और आपकी सुनवाई कहाँ पे होगी। मोर पिर्ला वचचे पयलीं प्रियंकान असोळण्या हुतात्म्यांक आर्गां ओंपली. थंयच्यान प्रदेश काँग्रेसीक ही message. I would like to give is that we must work really, really hard to restore Goa in the hands of Goans. That is the central message. We must work hard to provide Goans with a government that actually works for Goa. And that the sole aim is not to capture power or to capture the resources of Goa, but it is to actually provide livelihood, jobs for women, for the young, the youth of Goa, so that they don't have to leave Goa and find jobs elsewhere. So that the central message is to work hard to spread this message amongst the people. आक्या मडगांवां वुमन्स कन्व्हेन्शनात बायलां कडेन संवाद. आपने सारी पार्टियों को देखा है, भाजपा को देखा है पिछले 10 सालों में। पिछले 10 सालों में आपने उनकी लालच देखी है, उनकी नीयत देखी है। जो यहाँ का आपकी संस्कृति है, उसको समझने की कोई कोशिश नहीं है। दाबोळे काँग्रेसीचे जंगी शक्ती प्रदर्शन. एक्टिविस्ट कॅप्टन विलियताची काँग्रेसीत फॉर्मल एंट्री. तांकां तर डबल ट्रॅक जाय फॉर कोल. हो सरकार फक्त येस सर म्हणटा. तांकां तर जाय expansion of national highways for coal, yes sir म्हणटा. तांकां तर 400 kV transmission line जाय at the cost of thousands of trees, at the cost of our wildlife sanctuaries, at the cost of damaging the Western Ghats, जाल्यार ते तरी पूण येस सर म्हणटा. एक बार फिर गोवा में आपकी संस्कृति फूलेगी फलेगी, आपकी आवाज जागरूक होगी, आपकी आवाज हर निर्णय में साबित होगी। जो आप चाहेंगे वही होगा।